आयज आमकां खूब सांगलेलें आसा. पयले सुवातेर आमकां पळय उद्गारान अशें म्हणलां, मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावंक तुमी पुरती जावचे खातीर, ताचे मुखार आमी पुरती जावचे खातीर सगळो गोत मागणें करून जागृत रावात, तयार रावात. पळयात, मागणें कितें कोत्ता पळय तें मागणें आमकां जागृत कोत्ता आनी सगळो गोत आमी तयार रावता. प्रत्येक सुस्कारांत आमच्यान ताका हाजीर जावंक जाता आनी ताका जितली आमी हाजीर जातले हांव तो आमकां बाकीचें सगळें शिकयतलो. कितें शिकयतलो? आयज पयल्या वाचपान आमकां पावलून सांगलां कशे भशेन आतां आमी सगळीं हांगसर हाजीर आसा न्हय, आमी जेजू जाता. कित्याक ताचो पवित्र आत्मो आमकां सगळे जाणांक ताचे कुडीन एकठांयता. तो कोणशी कोणश्या संदीचो फातर म्हणजे ही इगोर्ज जी बांदलेली आसा, इगोर्ज म्हणजे कितें, आमी सगळीं जाणां ताची कूड घडोवन हाडटा. पूण कोण हाडटा? तो हाडटा. पूण आमी कितें करूंक जाय? ताका हाजीर जावंक जाय. हें सगळें ताणें घडोवन हाडलेलें आसा, पूण ते भशेन जिवच्याक आमी सदांच मागण्यांतल्यान जागृत रावंक जाय. आनी तो आमचो परामर्श करीत आसा. आमी समजता की आमी ताचो परामर्श करता म्हणून ना, जशे भशेन आमी आमचे कुडीचो परामर्श करता, आमचे कुडीचे सांदे कांय करिनात, आमी तांचो परामर्श करता, ते भशेन तो आमचो परामर्श करता. आनी हें आयज आमकां पयलीं दुसऱ्या वाचपान जेजूनच सांगलां. तर हें मनांत धरात, कितलो मोग तो आमचो करता. ताचें सगळें आमचें जिवीत सारया ह्या एकवटान मागण्याच्या आनी सगळें बाकीचें थाऱ्यार येतलें. आमी पळयलां कशे भशेन ह्या सगल्या सांता भक्तांनी, आमी सगळीं जाणां सांता भक्तां, कित्याक तो आमचें सगळें आसा, पूण फकत ते भशेन जियेलीं की ना मागीर आमी न्हय, तो आमचें सगळें वावुरता, तो आमचें सगळें सगळें करता. आनी हे पुरी आमी ताका महिमा हाडटा, ताचे सगळें बापाक महिमा हाडटा आनी मनशाची सेवा चाकरी करता. सगळीं जाणां आमच्या हात अशें वटेन दवरया. देवान आमकां कितलें बरेंपण घडून दवरलेलें आसा तें आमकां सगळ्या जाणांक मेळटलें जितली आमी ताका हाजीर जावन जागृतायेन जियेतले हांव. त्या त्या प्रमाणे तो आमकां सगळें फावो करता. आमी बेश्टीच दोणमूण उड्डफूट करता, करूंक जाय, पूण वेगळे तरेन जागृतायेन ताका हाजीर जावन जिवंक जाय. जेजू, हें सगळें देणें तुवें आमकां फावो केलां आनी जी आयज आपल्या जल्माचो दीस समरमतात तितल्यांकूय तूं बरेंपण फावो कर. तांकां तुज्या एकवटान बाळगून दवर आनी तांकां जशे भशेन ती वाडोवंक जाय तुजे सगळे ते भशेन वाडोवंक तांकां तूं राख आनी सांबाळ. आमेन.